जोशुआ रे आज तुम्ही येयलेले आसा कॅम्पेनिंग स्पेशली रितेश नायका करपाक व्हॉट यू हॅव टू सी जेन्ना तुम्ही लोकांक मेळटा As Dusra this had come on Wednesday. Today that day it was Silvanagar. Today we are in Santa Cruz along with Pritesh Naik for the by-election. Within a week's time, we know the voting will take place. The response has been fantastic. I was also in Khanepar earlier this evening. थंय प्रचार करून आमी हांगा आयलेले आसा टू जॉइन हिम इन द कॅम्पेन. ते दिसा सुद्दां आमी आयिल्ले तेन्ना बरो रिस्पॉन्स गावलेलो आसा. आयजूय बरो रिस्पॉन्स गावलेलो आसा. लोकल इश्यूज आर ऑलवेज देयर हियर एंड देयर. नथिंग दॅट कॅनॉट बी सॉल्वड अँड बेस्ड ऑन हिज एक्सपिरियन्स अँड द लेगसी अँड द फॅमिली बॅकग्राऊंड दॅट ही हॅज सर्टन वर्क्स कॅन बी डन इन अ डे ऑर टू. सो हांवें ताकाय रिक्वेस्ट केला जे करूंक शकता ते करून उडय म्हणून. It's just a matter of 10-15 minutes we can get certain works done, or through the local councillor or the local person who is there. Booth level सुद्धा तेंच्यांनी करूंक शकता हे काम. So overall very positive campaign, very positive response. I have no doubt. Looks like he's interacting from the areas like Mapsa to the areas like Ponda. How it has been different? No, of course it is very different. The north, the system in the north is very different. The system in the east is also very different. The response, people are surprised that we have come from the north to campaign all the way here. But nonetheless, tezo Paezo Bab Sarges Bab Ravi Naik, such a powerful person, such an influential person, such a personality that everybody enjoyed interacting with, even you guys from the media. Everybody enjoyed him, everybody loved to ask for his opinion, and I think that is what made it so simple. And I think the same characteristic I can see with him, just how he approaches people, how people approach him. They have the same expectation from him, and I think this seems to be like a very strong campaign for him. Ritesh, you say because I Joshua बरोबर उल्हास आहा. जोशुआ सकाळी आमी फाटल्या दिसांनी येयलेलो. सो आतां इतली तुका घोटाय मेळत आहा दिसता म्हाका तुमच्या आमदारीत आहा. आज जोशुआ बाब डेप्युटी स्पीकर आसा, आमचे नावेलीचे आमदार प्लस तुयेकर आसा, आमचे कावन्सिलर पेडणेची आसा नागवेकर मॅडम. खूब उमेद जाता आनी एक मोटिवेशन जाता. आनी आमकां जेन्ना घरा घरा भोंवता तेन्ना सगळे आमचे लिडर्स हांगा जेन्ना येता तेन्ना आमकां सगळ्या लोकांक सुद्दां दिसता आमचे लिडर्स आमचे वयर आसा. सो आमचे फुडें सरकार आमचे 8 महिने आनी उरल्या. सो आमकां तांकां लोकांक हें दिसता की आमी कितें फुडें 8 महिने कितें वेगळे वेगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर वर्क जे आमचे हांगा पेंडींग आसा ते आमी करपाक शकता, इजिली जातले. आनी जेन्ना लिडर्स येता डेप्युटी स्पीकर जोशुआ सेकंड टायम येयला. पयलीं शिवानगरान आयिल्ले थंय कॅम्पिंग रातचे 9 पर्यंत आमी केले. सो आज ते हांगा आसा. हांव तांकां आनी तुयेकर सर नागवेकर मॅडम तांकां थँक्यू म्हणटा. अशें येतकीच आमकांय एक स्फूर्ती येता सगळे आमचे कार्यकर्त्यांक आनी आमकां खात्री आसा की हो सीट आमी खूब मतान जिखतले. फोंड्यान दिसता कितें आमचे सिनियर जे आमचे आमदार आसले बाब रवी नायक हाचे खूब कार्य ह्या मतदारसंघात आसा. आनी आज तेगे चेडो रितेश नायक ह्या कॉन्स्टिट्युशन बाय इलेक्शनाक उबो आहा. तर आमचें कर्तव्य आहा की आमच्या अशा एक व्हडलो लिडर जो बहुजन समाजाचो आनी तेजे चेड्या खातीर आमी खंय तरी काम करपाक जाय, ताका परतून निवडून हाडपाक जाय. ह्या खातीर आमी सगळे जमल्या आनी आमी पळयता आयज आमी सांताक्रूज ह्या वाठारांत आसा फोंडा मतदारसंघातल्या. आनी आमी भोंवताना पळयता की हिंदू मुस्लीम कॅथलीक सगळ्या समाजाचो ताका सपोर्ट आसा. आनी आमचो विजय हो निश्चित आसा. आमी फक्त 9 तारखेक चडांत चड मतां आमकां बीजेपीक पडटली ह्या खातीर आमी काम चालू आहा. आमचे सगळे फोंड्याचे कार्यकर्ते बरे नेटान काम करता, हांगासले कावन्सिलर आनी सगळे बरे नेटान काम करता. आमी पळयता आनी सगळ्या धर्माचे लोक तेच्या बरोबर आसा. आनी हितून म्हाका दिसून येता की रितेश नायकाचो विजय हो निश्चित आसा. आमदाराचो एक्सपिरियन्स आनी तशेंच कॅन्डिडेटाक आतां वावुरता ते कशें पळयता तुमी? जेन्ना तेजो डॅडी जेन्ना आमदार आसलो तेच्या बरोबर ते आसताले. सो लोक ताका सगळे परिचयाचेच आहा. तितून लोक ताका वळखना अशें कोण ना. सगळे तांकां फॅमिली अशे लोक आसा हांगासर. आनी कितलेशे वर्सां तेणी हांगासर आमदार म्हणून काम केलां रवी नायकाचें. ते कार्य तो आतां फुडें व्हरतलो हितून मातूय दुबाव ना. रितेश, आयज कितलेच आमदार तुमचे येयले, पार्टीचे लिडर येयले, आयज उल्हास बाबू येयलेलो आसा आनी जे लागीं काळ येता कॅम्पेनिंगाचो करता. हाऊ इट हॅज बीन कितले कशें जाता सगळें? 10 days आमी वी आर कॅम्पेनिंग आनी आज आमचे मदीं आमी पार्ट नंबर 41 सांताक्रूज सगळ्यांत सुरू केले आमी. आनी आतां सांजचे तुमचे मदीं आसा आमचे नावेलीचे आमदार उल्हास तुयेकर सर, तशेंच आमची कावन्सिलर आयला पेडणेच्यान नागवेकर मॅडम. तशेंच हांगा जमिल्ले आमचे कावन्सिलर आमचे रुपक देसाय, ज्योती नायक
आनी हांगा सगळे आमचे कार्यकर्ते खूब बरें दिसता जेन्ना सगळे लिडर्स हांगा आमकां हेल्प करपाक येता. एक मोटिवेशन जाता, आमकां एक स्फूर्ती मेळटा आनी ह्या स्फूर्तींतल्यान म्हाका दिसता जेन्ना हांव आतां घरा भोंवता आमी आमकां विजय निश्चित आसा. आमकां आतां मार्जीन जाय म्हणून आमी हार्डवर्क करता, आमकां बरी व्हडली मार्जीन जाय आनी आमी जेन्ना घरा वता तेन्ना लोक आमकां बरें वेलकम करता. आज सुद्दां आमी ह्या बिल्डिंगेंत सगळ्यान गेला, लोकांनी आमकां बरें वेलकम केलां, बसयता, आमकां बरें उलयता आमचे कडेन. म्हणजे एक बरें फॅमिलीचें अशें वातावरण आसा आमच्या मदीं. हांगा सगळे येता. सो आमकां इतलें म्हाका दिसता की आतां फोंड्या सिटी म्हाजी सोंपली, पंचायत एरियाय चडशी जाल्या. सो हावस टू हावस म्हाजे सगळे कवर जाल्या, ऑलमोस्ट म्हाका दिसता कंप्लीट जाले. आनी तो आतां आमी कॉर्नर मिटींग, सांजची कॉर्नर मिटींग येता आनी ऑनरेबल CM डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे दामू नायक सर आनी बाकीचे मिनिस्टर्स MLAs हे आसता, सगळे कॉर्नर मिटींग आसता. सो लोकांक सुद्दां बरें दिसता जेन्ना फूल कॅबिनेट MLA पार्टीचे वर्कर जेन्ना हांगा येता तांकां दिसता लोकांक की हांगा फुडें फोंड्या खातीर आतां हे 8 म्हयने उरला, सगळे जे प्रोजेक्ट्स हांवें सरान रवी नायक सरान आमच्या वडिलान इनिशिएट केले ते सगळे आतां आनी 8 म्हयने हे सगळे काम सुरू जातले, ताजें उद्घाटन जातलें. फाटल्या दिसांनी आमी ज्या भाशेन पळयलां की तुमचे पार्टी लिडर्स येवन आतां आमदारूय येता आनी फाटल्या 2 दिसां पळयलां आमी पळयलां की व्यंकटेश दादा जो म्हणटा पळय तो तुमकां सपोर्ट केलेलो आसा. तो कितलो एडवांटेज तुमकां की तो येयला तुमच्या सपोर्ट? ऑफकोर्स तो इतलो वर्सां कावन्सिलर आसा, चेअरपर्सन आशिल्लो, तेजे एक्सपिरियन्स आमकां हेल्प जातलेच. तेजे लोक आसा, सो तेजे हांगा आयलो आतां तो आमकां जॉयन जाला. काल तेणें आमचे कॉर्नर मिटींग घेतलो, सो जरूर तेजो हेल्प जातलो बिकॉज खूब एक्सपिरियन्स आसा ताका. खूब वर्सांच्यान तो एज अ कावन्सिलर निवडून येता. सो डेफिनेटली आनी जे 3 दीस कितें उरले पळय ते दॅट इज ऑल्सो तुमचें फूल कंप्लीट जातलो कितें? हय जातलें कंप्लीट. आमी सगळे सिटी जाल्यार पंचायत एरियाय हांव भोंवता, दोन्ही सायमल्टेनियसली हांव भोंवतालो. सो ऑलमोस्ट आय हॅव कवर्ड एवरीथींग. सो आतां कॉर्नर मिटींगय आमची सोंपा आयल्यो. सो वी आर वेल ऑर्गनायज्ड आनी बरें आमी काम आमचें चालू आसा. सो हे सगळ्या पळयत जाल्यार तुका भिवपाची गरज ना, कांय भिवपाची गरज ना. आनी लोक जॉयन जातले हे 3 दिसान, सो कांय भिवपाची गरज ना कोणाक. थँक्यू. पेडणेसान येयलो म्हणजे पेडणेसान फोंड्या येयलो आनी ती रितेशा खातीर सांगता आतां तुमी. खरें म्हणजे सांगपाक खूब बरें दिसता की आमी कालच्यान म्हणजे गेल्या 2 दिसाच्यान आमी फोंड्यानूच आसा आनी आमचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते, चीफ मिनिस्टर आसूं, आमचे आमदार आसूं आनी सगळेच आमी कार्यकर्ते हांगासर आमचे उमेदवार श्री रितेश रवी नायक हांकां तेंको दिवपा खातीर येयला. आमी दाखोवन दिवंक सोदतात की आमचे जे संस्कार आहा भारतीय जनता पार्टीचे, आमी देशा खातीर जेन्ना आमी काम करतात, आमी एक परिवार आसा. आमी दाखोवन दिवपाक येयला की जेन्ना आमचो उमेदवार एक व्यक्ती जेन्ना देशाच्या कामा खातीर फुडें सरता, जेन्ना जनसमूह म्हणजे हांगा तुमी पळोवपाक शकता की सगळेच कार्यकर्ते जे आमच्या उमेदवाराक रवी नायकाक हांगासर सपोर्ट दिवपा खातीर येयलेले आनी हेचे आमकां दिसून येता की आमची ही पार्टी ही श्रेश्ठ आसात, पण सगळे जाणांनी आयज आपलो वेळ दिलो आसा तो देशाच्या कामा खातीर दिलो आसा आनी आमी ह्या देशा खातीर जी पावलां उखलली आसा निश्चित येता ते 9 तारखेक आमकां दिसून येतली. आनी तेंच्या वडिलांन स्वर्गीय रवी नायक हेंच्यांनी जे काम केलेलें आसा तेच्या पावल्यार तेंच्या सुपुत्रान हांगासर दवरलें आसा. जेन्ना आमी घरोघरी वयतात, जेन्ना उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद आमकां दिसपाक मेळला. इनफॅक्ट आमी काल जेन्ना भोंवली तेन्ना काही कारणा खातीर रितेश नायक हे अन्य भागांनी वचपाक लागले आनी तेन्ना तेंच्यांनी आमकां न वळखता म्हणपाक लागले की तुमी रितेश नायका खातीर हांगासर येयलेले आसा आनी आमकां खूब बरें दिसतात की तुमी पेडण्या सारक्या भागांतल्यान हांगासर येयलेले. आनी हेचे वयल्यानूच आमकां दिसून येयलेले की हा विजय जो आहा म्हणजे रवी म्हणटात पळय सूर्य, तो असोच चककतलो आहा तर रितेश नायका वयल्यान आमकां दिसून येयलेले. आनी निश्चितच 9 तारखेक आमकां भरघोस मतांनी ही जनता निवडून हाडटली अशें म्हणपाक हरकत ना. तेन्ना कोणीच म्हाका दिसता हांगासरल्या उमेदवारांनूय भिवपाची गरज ना. तेन्ना विजय हो तुमचोच जाल्लो आसा. भारतीय जनता पार्टीचा